परवा 18 जून हो क्रांती दिन. 18 जून 1946 म्हणजे 1946 डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आणि डॉक्टर जुलियाओ मिनेझीस हांच्यांनी ह्याच जाग्याचेर गोवा रिव्होल्युशनरी मुवमेंट चालू केल्लो कितलेशे फ्रिडम फायटरांक बरोबर घेवन. ह्या मुवमेंटा खातीर आमच्या गोंयांत 1961 लिबरेशन मेळ्ळें. ताज्या मागीर आमकां एक हिस्टोरीक ओपिनियन पोल मेळ्ळो जो ताज्या खातीर आमी गोंयची आयडेंटिटी राखपाक पावलो. ताज्या मागीर आमची कोंकणी राज भासतली आनी ताज्या मागीर आमकां स्टेटहूड मेळ्ळें. असो हे कितलेशे मुवमेंट आनी अशे हे कितलेशे हाची सुरवात ह्या लोहिया मैदाना वयल्यान जाली आनी कितल्योश्यो मिटिंगो ह्या लोहिया मैदानाचेर जाल्यो. असो हो एक पवित्र जागो आमच्या मडगांवान आसा. हे आमचे सगळे मडगांवकाराचे भाग. जशी आमी देवळां राखतात, जशे आमी मस्जिदी राखतात, जशे आमी चर्ची राखतात, तशें हो लोहिया मैदान राखपाचो आमच्या प्रत्येक मडगांवकाराचो हो एक कर्तव्य आसा. पूण अनफॉर्च्युनेटली हो लोहिया मैदान कितलोसो तेंप जालो, कितलीशीं वर्सां जालीं मडगांवच्या म्युनिसिपालिटीच्या अंडर आसा फॉर मेंटेनन्स. आनी ही म्युनिसिपालिटी मडगांवचे डिफेक्टर आमदार हो चलयता. आज ह्या लोहिया मैदानाची परिस्थिती जर पळयली जाल्यार सामकी बिकट जाल्ले कडेन आसा. हांव सदांच म्हणटा ही म्युनिसिपालिटी इज ऑलवेज इनसेन्सिटीव. आता ती इनसेन्सिटीव टुवर्ड्स लोक सदांच आशिल्ले. आता इट इज इनसेन्सिटीव इवन टुवर्ड्स द फ्रिडम फायटर्स. हे पळोवन खूब वायट दिसता. 2 वर्सां पयलीं कितलेशे कोटी रुपया मोडून हांगा तांच्यांनी रिनोव्हेशन केलां म्हणटात. आय डोंट कॉल इट रिनोव्हेशन, आय कॉल इट कॉस्मेटीक सर्जरी. रिजन बीइंग हांव चड पयस वचना, स्टेजी वयल्यानूच आमी चालू करया. पयलीं हांगा स्टेज व्हडली आशिल्ली. हांगा लायनीन एक 10 ते 15 लोक बसपाक जाताले. आज ती स्टेज ल्हान जाल्या. आज हांगा 10 जाणां बसूंक जायना. पयलींचे जर हांव पळयतालो फोटो जाल्यार ह्या पयलींच्या स्टेजीचेर 20-25 जाण पासून इजिली बसपाक जाताले. आनी मडगांवचो डिफेक्टर आमदारान जेन्ना हे रिनोव्हेशन करून इनॉग्रेशनाक तो आयिल्लो तेन्ना स्वता एक्सेप्ट केल्लें की स्टेज ल्हान आसा आनी ताणें म्हणिल्लें की आमी स्टेज वाडोवपाचें आसा. पूण ती आश्वासनां भाशणां दिवन जाली आतां 7 म्हयने 8 म्हयने क्रॉस जाले पूण अजून पर्यंत कांयच जाल्ले कडेन ना. दुसरें आमी स्टेजीचो बॅकड्रॉप पळोवया. आज जर हो बॅकड्रॉप पळयलो जाल्यार सगळो फेड जाल्ले कडेन आसा. सगळो मॉइश्चर आयला आनी ताका सगळें चितो आयला आनी ताका बुरशें दिसता. आनी लोहिया मैदानाचें जें नांव थंय तांच्यांनी मारलां तें नांव अशे तरेन मारलां की फाल्यां कोणूय जर फाल्यां डेकोरेशन करपाक गेलो और आपलो बॅनर बोर्ड फाटल्यान मारलो जाल्यार तें नांव लिखता. हातून प्लॅनिंग म्हणटा ती ना. एक पयशे आयले करपा जाय म्हणून केले. दुसरें सामको सब स्टँडर्ड काम केलां म्हणून हांगा दिसून येता. आतां स्टेजीच्या फाटल्यान या स्टेजीच्या फाटल्यान जर आमी पळयता जाल्यार थंय सगळे झाडां हाडून उडयल्या, सगळीं बुरशेपणां जाल्ल्या आनी ती आतां पावस पडून झाडां सगळीं तेंपल्या पोना आनी थंय इट इज बिकमींग अ ब्रिडींग ग्रावंड फॉर मस्किटोज. हे फक्त हांगाच्याच लोकांक वायट न्ही, सगळे जे सरावंडींग एरिया आसा तांकां ही सामकी इट इज अ रिस्की थिंग फॉर देम. दुसरें थंय एक ओपन युरिनल आसा, गरजूच ना. पूण ओपन युरिनल आसप म्हळ्यार बुरशेपणां जाता म्हणून सगळ्यांक खबर आसा. पूण तरी तो आसा आनी मेन म्हळ्यार ताका उदकाचें कनेक्शन ना और उदक येना ताका. हाच्या खातीर आनी बुरशेपणां जाता. ताका तेकून एक थंय ग्रीन रूम आसा. तो ग्रीन रूम पयरूच म्हाका दिसता रिनोव्हेशन केलां हालीं 2 वर्सां पयलीं. पुणून सगळो चिंतेला, सगळे थंय तुका लिकेजीस आसा. ताजो टॉयलेटीन भितर हाजें कोमोडाचे अर्दे पार्ट्स तुटून पडल्या, फ्लशाचे पार्ट्स तुटून पडल्या, बेजिनाक नळ ना, उदक खंयचे खंयचे व्हांवता. आतां ह्याच ग्रीन रूमाक लॉक ना. कोण केन्ना येता वता कोणाक खबर ना. हाची फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो. भायर जर पळयलें फाटल्या सायडीन सगळे गुटका फुकून दवरल्या, सगळे गुटकाचे पेपरां उडोवन दवरल्या. मागीर बरें तेंप जालें तें क्लियर जावना. आतां स्टेजीच्या मातशें फुडें येवया. स्टेजीच्या फुडें हांगा हे सरावंडींग तुमी कंपाऊंड पळयता जाल्यार थोडे कडेन रेलिंगां आसा ते सगळीं झाडां वाडल्या. पूण ती झाडां कोणें काडूना. दीस ऑल्सो इज अ ब्रिडींग ग्रावंड फॉर मस्किटोज. मागीर हो राम मनोहर लोहियांचो पुतळो ताचे सरावंडींग जर पळयता सगळीं झाडां वाडल्या, ती कोणें काडूना. हांगा आमकां जे बसपाक जागो केला थंय कितल्याशे जाग्याचेर ते बसपाचे हाचेर ते ग्रेनायटाचे कपचे तुटून पडले. आतां कपचे तुटून पडल्यार इट इवन मोर डेंजरस. कित्याक फाल्यां कोणूय सिनियर सिटीजन वता तांकां ते पांयाक लागपाक शकता. भुरगो वता ताका आपटुपाक शकता. हू वील टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. आनी ही जी परिस्थिती हांगा चल्ल्या दीस इज अ डायरेक्ट इन्सल्ट टू अवर फ्रिडम फायटर्स. हे आमी लास्ट आठवड्याक हो फूल हांगा कितें चल्लां तें आमच्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर घातलें.
आनी वी वर एक्सपेक्टिंग म्युन्सिपालिटी टू टेक इमिजिएट एक्शन. आता कितें आसा, ही म्युन्सिपालिटी मेंटेन करता म्हणटकीर त्या म्युन्सिपालिटीनूच पळोवपाक जाय, तांचें काम आमी करपाक शकनात. कित्याक ते करपाक हे फीज घेतात आनी इवन हे जेन्ना कोणूय यूज करता ताजे खातीर ते फीज घेवनूच तांकां यूज करपाक दिता. सो इट इज देअर जॉब, इट इज नॉट अवर जॉब टू क्लीन. म्हणून हे आमी कित्याक सांगिल्लें, कित्याक 18 जुनाक हांगा फंक्शनां जाता, सिनियर सिटीजन जाता, आवय बापूय भुरग्यांक घेवन येता, कितलेशे लोक हांगा येता, तांकां अशा वातावरणान दवरप, इज इट सेफ? हांगा फाल्यां सांजचें फंक्शन आसता, हांगा सगळीं जळारां जातली, हे जातलें, फाल्यां तांकां कितें जालें जाल्यार हू वील टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी? आनी इट इज देअर ड्युटी टू क्लीन दीस, टू डू दीस वर्क. आमी तांकां बाकीचे सगळे कारपेंटर म्हणना पूण तें क्लीन करा मरे. जे आमी सांगलां फाटल्यान कचरो जालो, ही झाडां काडपाची आसा, हें एक अर्द दिसाचें काम. ते जर केलें जाल्यार फाल्यां एक 18 जुनाक तांकांय मातशें बरें फॅसिलिटी दिवपाक जातली. आतां हांव तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी हें फाल्यां म्हणसर करचें. समज ते हे फाल्यां म्हणसर करना, हांव सांजचो म्हणसर पळयतलो जाल्यार परत सकाळीं हांव लेबर घालून करून घेतलो. हे झाडां काडपाचें आनी ते चिकोल जालो तो सगळो काडपाचें काम. बाकीची सगळी मेजर कामां आसा ती मागीर गव्हर्मेंट आपल्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू करून घेतलो. आतां तेन्ना मात तांच्यांनी बोवाळ मारपाक जायना की तुमचें आमचें काम तुमी कित्याक केलें हें करून. आमी मनीस घालून करून घेतलें. आतां सद्याची परिस्थिती पळोवन सगळ्या मडगांवकारांनी मडगांवच्या आमदाराचेर उदक सोडून गेलें. म्हणून हांवें पयर गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ते जेन्ना तांकां अपील केल्लें की आमकां मडगांवाक एक रेस्क्यू प्लॅन जाय. ज्या तरेन ह्यो सगळ्यो बिल्डिंगो कोसळून पडटात, ज्या तरेन ह्यो सगळ्यो बिल्डिंगो पडत आसा, आमी सांगिल्लें की ताचेर प्रायोरिटायज करून एक बेगीन तांच्यांनी आमकां मडगांवकारांक सोल्युशन दिवचें आनी एक रेस्क्यू प्लॅन दिवचो. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की तांच्यांनी हे लोहिया मैदाना खातीरूय ह्या सगळ्या परिस्थितींतल्यान भायर येवपाक रेस्क्यू करचें ना आनी आमकां एक बरो रेस्क्यू प्लॅन फॉर लोहिया मैदान दिवचो. कितें आसा, ज्या तरेन सद्या चल्लां हें कांयच जावपाचें ना. म्हणून मडगांवच्या आमदाराक सांगून अर्थ ना. हें आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन कित्याक अपील करता, रिजन बी दीस एरिया हो जो लोहिया मैदान आमचो आसा कॅन बी अ टुरिस्ट स्पॉट फॉर एवरी वन. कित्याक मडगांव हरशीं म्हूण टुरिस्ट स्पॉट ना आनी लोहिया मैदान असो हिस्टोरिकल जागो तो, तातूंत गोंयची हिस्ट्री आसा. सो हो जागो एक टुरिस्ट स्पॉट जावपाक शकता. म्हणून हांव सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी आमकां आतां 19 डिसेंबर येता, ताजे पयलीं तांच्यांनी हातून इंटरव्हीन जावन एक कमिटी बसोवन 18 जून कमिटी हांगा आसा, क्रांती दिन कमिटी आसा, तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवन, फ्रिडम फायटर्सांक कॉन्फिडन्सान घेवन तांच्यांनी एक हांगा बरें सेटअप आमकां करून दिवचें. ही स्टेज जी सद्या ल्हान आसा ती आमकां वाडोवन दिवची आनी सगळ्या फ्रिडम फायटरांक आनी बाकीच्या मडगांवकारांक आनी बाकीच्या लोकांक एक बरो लोहिया मैदान करून दिवचो, अशी सीएमा कडेन म्हजी मागणी आसा.